मोगाच्या भाऊ भयणो सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडेता. ह्या मिसाच्या बलिदानान भाग घेतना मागुया जो ते कश्ट हाजे पासत दिनवासनेच्या मनान हें मीस ताणें भेटयलां. देवान ताचेर ताच्या गरब्याचेर ताच्या इंतेसांवाचेर भरपूर आशिर्वाद घाल्या पुरो म्हूण. तेच परी मोगाच्या भाव भयणो आमची मागणी, आमच्यो गरजो, आमचे काळजाचे अंतरेक भावार्थान जेजूच्या पांयाशी ह्या आल्तराचेर आमी दवरुया आनी सगळीं आमी बाराबर ह्या मेसाच्या पेटयेन भाग घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकू तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज कोणूय कितें सांगता तें मानून घेवप खूब कठीण लागता. जायते प्रस्न मनांत उपजतात. भाग्यून सुसेन मात कसलेय प्रस्न करिनासतना, कसलीच ओटी घालिनासतना मारेक आपली पोतीन म्हूण मानून घेतली. देखून पाप साहेब ताका मानून घेवपी बापूय म्हूण ह्या आपोसले चिटीन म्हणटा. हेंच मनान दवरून आयज नोवेनाच्या तिसऱ्या दिसा भाग्योन सुसे मांडून घेवपी बापूय हाचेर आमी नियाल करता. भाग्योन सुसे सगळेंच समजून नासलें तरी मारेचें नांव सांबाळूंक तो निर्णय घेता. तर ह्या मेसान वांटो घेतना देवाचेरूच पातयेवन आमी आमच्या जिवितान पावल मारूंक देवाचो आदार मागुया. मोगाच्या दाबोलेच्या खोपेलकारांनो, आनी खरेंच भाशेन आयज तुमी सगळीं पुर्गोल्लेची पवित्र सभा. आयज जावन आसा नोवेनाचो खंयचो दीस? तिसरो दीस. जायते दीस आसतात न्हू नोवेनाक. कितले दीस आसतात? 2 दीस? 9 दीस आसतात. नोवेनाक 9 दीस कित्याक दवरतात? 2 दीस कित्याक दवरिनात? कित्याक ह्या दिसांनी आमी आमची तयारी करूंक जाय. एकान दिसान जायना ती 2 दिसान जाता, 2 दिसान जायना ती 5 दिसान, 5 दिसांनी जायना ती 9 दिसाची तरी तयारी आमी करता. कित्याक जाय? आनी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी एक दिसाक एक विशय आमी घेता. कित्याक काय? कित्याक ह्या विशयाचेर नियाळ करून तो विशय आमच्या जिवितान, देवाचें उतर आमच्या जिवितान मानून घेवन ते आमच्या जिवितान पावलोवंक आनी देवाचे येवजणे प्रमाणे चलोवंक, हाका लागून हे सगळे दीस आमकां दिलोले आसात. ह्या पुर्तेक, तुमच्या पुर्तेक सांजुलेच्या दोबाची पोरचेक तयारी तुमी करता. तर मोगाचे इश्टानो, आयज जावन आसा नोवेनाचो तिसरो दीस आनी आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा मागीर जोजे हो सांज जोजे मानून घेवपी बापूय. सेंट जोझफ दी एक्सेप्टींग फादर. मानून घेवप म्हळ्यार देवाचे येवजणे प्रमाणे चलप. मोगाची इश्टानो, आमच्या दर एकल्याच्या जिवितान देवाचो एक प्लान आसा. God has a plan for each and every one of us. आनी कोणाकूच देवान भायर रावंक ना. ताच्या येवजणेंतलो, ताच्या प्लानांतलो कोणाकूच भायर सोडूंक ना. आमी सगळीं देवाचे येवजणेन आसा. तर ह्या देवाचे येवजणे प्रमाणे आमी चलता तेन्ना मानून घेवंक जायते फावटी आमकां कश्ट लागता. कित्याक? मानून घेवंक भावार्थ जाय. तर आमचेच भितर आमी नदर मारया. जायते फावटी आमचो भावार्थ आल्ला जेजूचेर उकोवन जावंक ना.
आमचो भावाक आमी त्या खोडपाचेर जेजूचेर देवाचेर बांदूंक ना. आमच्याच अंतस्करणाची आमी चवकशी करुया आनी सगळे आमचे उणेपण आमी मानून घेवया. हो विशय आयचो पयले सुवातेर मानून घेवया की आमी ओसोक म्हणून आमच्यान आमचेच उस्तोगी कांयच करूंक जायना. देवाचें बळ पवित्र आत्म्याची शक्ती आमकां जाय. तरी आमी साचे बलिदानान फावो ते परी बाग घेवचे खातीर सगळे आमच्या पातकाची आमी दूख दवरुया आनी सगळे आमी बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोद पडूंक देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे बसोत घेवती सदांच आंकवार करी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. आनी सोड पडविदार दिव आमची काकूट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. देवा आमच्या बापा तुजेर विस्वास ठेवतले आमकां पवित्र स्नानाची सोरी तुवें नवी केल्याय. सोड खोटेपणाचेर सोयत व्हरून तुज्या उदारपणाची कृपा विस्वाशीपणान आमी सांबाळून तूंच आमकां तुज्या भुरग्यांक मोयपासान घा. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजवटी चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. दोर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. आख्खे जुदेयांक गालिल्यांत आनी समारींत पविसोबा सोंसकायेन जियेताली आनी सोम्याची भोक्ती करून आनी पवित्र आत्म्याचे बुजवडेन बरोवन ती वाडत वेताली. गांवांनी भेट दिवंक वचून पेद्रू शेकी लिडेंत रावतल्या भक्ताशी पावलो. थंय ताका एनियस नांवाचो एक आरकार मेळ्ळो. 8 वर्सां तो खाटीर पडलोलो आसलो. पेद्रून ताका म्हळें, एनियास, जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. उठ आनी तुजें बिशाणें सारकें कर. आनी तो रोखडोच उठलो. लिडेंत आनी शारोनांत रावतल्यांनी ताका देखलो आनी ती सगळीं बावाट धरून सोम्याशी पडटलीं. जोपा नगरांत ताबिता ग्रीक भाशेन दोर्गास नांवाची एक भोक्तीन आसली. आख्ख्या जिवितांत ती सदांच खूब दयाळ करण्यो करताली आनी भीक दिताली. त्या दिसांनी ती बरी ना जाली आनी मेली. तांणी तिका धुली आनी उपरांत वयल्या कुडांत दवरली. लिडा जोपाक लागीं म्हणटोच पेद्रू थंय आसा म्हूण तांणी आयकलें. ताकतीन दोगां मनशांक ताजेशी पाठयलें अशें सांगून, जाता तितले बेगीन आमचेशी ये. तांचे बरोबर पेद्रू नीट आयलो आनी पावतोच ताका तांणी उंचल्या कुडांत व्हेलो. ताका वेढो घालून सगळ्यो विधवा रडटाल्यो आनी आपणाक दोर्गासान आंगलीं आनी हेर वस्त्रां केल्लीं तीं ताका दाखोवंक लागल्यो.
पेद्रून तांकां सगल्यांक भायर धाडली आनी दिमी घालून मागणें केलें. उपरांत मेल्ले कुडीक वाटेन परतून ताणें म्हणलें, ताबिता, उठ. तिणें आपले दोळे उगडले आनी पेद्रूक पळोवन ती बसली. हात दिवन ताणें तिका उबी केली आनी उपरांत भोगतांक आनी विधवांक आपयली आनी ती जिवी जाल्या म्हूण तांकां दाखयलें. ही खबर सगळे जोपाक गाजली आनी जायत्यांनी सोम्याचेर बावार दवरलो. देवाचें उतर हें आमचो जबाब. सर्वेस्परान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक करतल्या? जबाब. सर्वेस्परान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक करतल्या? सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलों? सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो. जबाब. सर्वेस्परान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक करतल्या? सभी माजार सगळी ताची पोरची मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आगोवण्यो पाळटलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव मोलादीक. जबाब. सर्वेस्परान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक करतल्या? हांव तुजो चाकर सर्वेस्परा, तुजो चाकर हांव, तुजी चाकरणीचो पूत. म्हजे सांकले तुवें तोडून उडयल्याय. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. जबाब. सर्वेस्परान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक करतल्या? उद्गार. तुझी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत, तुझी उतरां सासनाच्या जिविताची. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. Matthewa pormone, Jesu Christaचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. क्रिस्ताचो जल्म असो जालो. ताचे आवय मारियेक आनी जुजेक लोगणाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय जेवचे आदींच पवित्र आत्म्याचे पदवेन ती गोरबेस्त आसा म्हूण गमून आयलें. तिचो पोती जुजे धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. देखून तिका गुप्ती सोडून दिवंक तो येवजितालो. अशें करूंक ताणें थाराव घेतलो तेन्ना अवचितूच ताका सपनान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान जुजेक सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन करून घेवंक भिवू नाका. कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्याचे पदवेन संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दितलोय. कित्याक आपले पोरचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो तो तोच. सर्वेस्परान प्रवाद्या वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चेडूं गोरबेस जातोलें आनी तें एका पुताक जल्म दितलें आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचें मोदें देव अशें नांव घालतलीं. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगळें घडलें.
न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकोमा प्रमाणे झुजेन केलें आनी तिका आपली पोतीन करून घेतली आनी तिणें आपल्या पुताक जोड दिसोर तांचे लागीं एकवोट करूंक ना तिचे लागीं एकवोट करूंक ना आनी बाळकाक ताणें जेजू म्हूण नांव दिलें. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखली तुका ख्रिस्ता. मोगाच्या भावो भयणीनो, आयज तुमच्या नोवेनाचो 3रो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा भाग्यो झुजे मानून घेवपी बापूय. भाग्यो झुजे जावन आसा आस्कारी आनी ताच्या जिविताचेर ह्या नोवेनाचे विशय आमी आदारल्या. तर मानून घेवप म्हळ्यार कितें? इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा सिंपल वर्ड न्हू तें, एकदम सोंपें उतर. कितें म्हणटात इंग्लीश भाशेन मानून घेवंक? कितें म्हणटात गो बाय? मानून घेवंक टू एक्सेप्ट न्हू, टू एक्सेप्ट मानून घेवंक. पूण उत्मीक वाटेन स्पिरिच्युअली स्पिकींग उत्मीक वाटेन मानून घेवप म्हळ्यार कितें? एक उदाहरण आमी घेवया. जरी तर हांवें तुमकां सांगलें जाल्यार आतां मीस जाल्या उपरांत तुमकां सगळ्यांक फिगोर्नेची तुमी हिंगा आयल्यान मीस जाल्या उपरांत भायर सरतना तुमकां सगळ्यांक तुमचो अधिकार पावलो एक मोबायल दितलो म्हणून. कितें जाता भितर? उदाहरण जावचें ना हें. म्हणटू हांव तुमकां मोबायल दितलो सगळ्यांक. कितें जाता? खोशी भोगता वय की ना? खोशी भोगता न्हू? अरे ओके मोबायल सोड. आतां मीस जाल्या उपरांत म्हणटू हांव तुमकां स्नॅक्स दिता, बरें स्नॅक्स जेवण. संतोश भोगता वय की ना? मानून घेवन कठीण जाता ना. मीस जाल्या उपरांत तुमकां स्नॅक्स दितलो म्हूण मानून घेवंक कठीण जायना न्हू. इजी टू एक्सेप्ट, सोंपें जाता मानून घेवंक. पूण जरी तर हांवें तुमकां सांगलें जाल्यार तुमी जाणात आनी 5 मिनटांनी हें कॉपेल तुमच्या तकले वयर आसा तें तुमचेर पडोंक शकता म्हूण कितें जाता? तुमचे वयर पळय रूफ आसा, पाटोस आसा, ते कोचोन तुमचेर पडटले, आमचे सगळ्यांचेर पडटले म्हणून. कितें जाता? संतोश भोगता, खुशाल जातात. कितें जाता? भिरांत दिसता वय की ना? भिरांत दिसता. मानून घेवंक सोंपें जाता? मानून घेवंक सोंपें जाता ना, कठीण जाता. ह्या दिसांनी तुमी जाणा आमी खंयच्या तेंपार वियाज करता. कोवीड सिट्युएशन चलता वय की ना? आनी कितलीं जाणां पॉझिटिव्ह मेळटात. म्हजे वळखीची कितलीं जाणां पॉझिटिव्ह आसात आनी जेन्ना तांकां तांचो रिपोर्ट मेळटा ती पॉझिटिव्ह म्हणून ती म्हाका सांगतात, फादर मानून घेवंक इतलें कठीण फादर. हांवें कितलें केअर घेतलेलें. आय टूक सो मच ऑफ केअर. हिंगा थिंगा वचून आसलीं, केअर घेतालीं, स्टिमींग करतालीं, सॅनिटायज करतालीं, मास्क घालतालीं. फादर हें मानून घेवंक कठीण जाता. मोगाच्या इश्टानो, आमच्या जिवितांत जायत्यो वस्तू मानून घेवंक आमकां कठीण जाता. आनी जातलेच कित्याक? जरी तर जेजूक, जरी तर जुजेक, जरी तर आमच्या सायबीमाईक मारयेक तांच्या जिवितांत घडण्यो जाल्यो तांकां मानून घेवंक कठीण जालें जाल्यार तुका आनी म्हाका, इतली नोश्टी, इतली बादकी मनशां आमी, आमच्या जिवितांत आमकां मानून घेवंक कठीण जातलेंच. तर आयज आमी नमुनो घेतला भाग्यो जुजेचो. तो ताच्या जिवितांत असलें कितें जालें की ताका कठीण जालें मानून घेवंक. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी ती घडणी आयकल्या. कितें जालें? जुजेक मारये लागीं उतर जालोलें आनी हेब्रेय भाशेन तांच्या रिती रिवाजी प्रमाणे उतर जावप म्हळ्यार जस्ट 1 स्टेप क्लोजर टू मॅरेज. फुडलें पावल जावन आसा
काजाराची मानून सोदमोंग जाता की ऑलमोस्ट ती काजार जाली अशी म्हणून असल्या स्टेजीर पावतूच जुजेक कळटा की मारी गोड बेस जाल्या म्हणून मोगाचे इश्टानू चितात तेन्नाची खबर सोडात आतां पासून जंय तो तुजो पूत हो तुजी धूव हो तुजे फ्रेंड काळजात जावचे आसा आनी ते गोड बेस मेळ्ळे जाल्यार आमकां कितें जाता अरे आमी शॉक जाता वय की ना आमी चिंतूंक लागता अशें ताणें कित्याक केलें काय तिणें कितें केलें काय ताणें कित्याक केलें काय अशें कितें जालें काय आयच्या समाजांत पासून एक वायट काजारा आदी कुडीचो एकवोट करून गोड बेस जावन तर त्या काळार मोगाचे इश्टानो त्या काळार जेन्ना जुजे आनी मारी जियेताली जरी तर एक आंकवार चोली काजारा आदी उतर दिल्या उपरांत काजारा आदी गोड बेस जाली मेळ्ळी जाल्यार तिका फातरावंक जाल्ली तिका मरणाचे फॉर्मोन फावो जाल्ली इतली गरुबीर इतले सिरियस सिट्युएशन मोगाचे इश्टानो जालो न्ही जुजे आनी मारी भितर जुजेक इतलें कठीण जाला जातलें मानून घेवंक अरे मारयेन म्हजे फियांसेन म्हजे व्हंकलेन अशें कित्याक केलें काय म्हाका सांडून तिणें दुसऱ्या एकल्या बायला एका दादल्या लागीं कित्याक एकवोट केलो काय जुजे जाणा आसलो काय पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन ती गोड बेस सांबाळली म्हणून ना तो ताचे आदीं कितें जाता काय देवाचें उतर आमकां सांगता की जुजे एक धर्मभूत मनीस जावन आसलो ही वॉज अ रायचियस मॅन प्रमाणीक मनीस आनी हाका लागून मारयेचें नांव उबोवंक पिड्यार केलेलें ताका नाका आसलें कांय बरें चिंतप मोगाचें इश्टांनो मानून घेवंक कठीण तरी भाग्यून जुजे चिंता बरें चिंता जरी तर आमचे जिवितांत अशें जालोलें जाल्यार आमी कितें करतले आसली काय पाड पडो तिजें नांव पिड्यार जावं आनी पिड्यार जावं आख्खे गांवांत पेरगांव घालून आमी सगळ्यांक सांगतली आसली ती एक अनफेथफूल वुमन म्हणून म्हजे सोबें अशें केलें म्हणून सगळी तयारी केल्या उपरांत काजाराची असो घात घेतलो म्हणून वय की ना आमकां राग येवपाचो राग येवन आमी रागान शिजपाची अनफॉरगिवनेस आमचे भितर आसपाचें झगडीं करतली आसली आमी वचोन तांचेर पूण जुजे कितें करता काय जुजे भलतेंच करता जुजे मारये उद्देशीन बरें चिंता मारयेचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली तर तो कितें करता गुप्ती क्वायटली ओगेपणी हो संभोवन तो मरूंक सोदता आसुनी कितें जालें म्हूण कोण जाणा तुजें चिंतलें जातलें मारयेक कशें जालें जातलें तिचे उसोगतायेन जालें जातलें कोणी तरी तिचो फायदो घेतलो जातलो अशें तुजें चिंतलें वायट चिंतूंक ना मोगाचें इश्टानो सोंबीक तरेन तुजें पयलें मानून घेतलें अशें जावंक शकता म्हणून असलें वायट समाजान जावंक शकता म्हणून सोंबीक वाटेन ताणें पयलें मानून घेतलें उपरांत कितें जालें जेन्ना ताणें येवजिलोलें हो संबोन कुटूंब हो गुप्ती मारयेक सोडून दिवंक कितें जाता देव स्वर्गार थावन देव दुताक फाटयता मोगाचे भाव भयणीनो जेन्ना आमी मनशाळी जाता आमी सगळीं मनशां वय की ना मनशाळी जावंक पूण आमी तुका सांगूंक जाय एक जानवरा भाशेन जाता एक मनीस मनशाळो जाता पूण आमी चुकता मनशाळी जावंक पयलीं आमी मनशाळी जावंक जाय मनशापण मेळोवन आमचे भितर आसूंक जाय तुजे पयलो मनशाळो जालो दयाळ जालो ताणें चिंतलें अशें जावंक शकता ह्या समाजांत अशें जाता हांव आनी कित्याक बोगाव करूंक कित्याक म्हूण पेरगांव घालूंक ते उजार हांव आनी पेट्रोल आनी कित्याक घालूंक आसुनी गुप्ती हें सगळें मारयेक बरें जावं हांव सोडून दिता मनशाळो तो जालो जेन्ना आमी सोमीक वाटेन मानून घेता उपरांत कितें जाता देव स्वर्गार थावन कृपा देंवयता जशें पळय देवान स्वर्गार थावन आपल्या देव दुताक पावयलो आनी सपनांत जुजेक ताणें सांगलें जुजे दाविदाच्या पुता मारयेक तुजी पोतीन कुशी मानून घेवंक
भिवू नाका, कित्याक तिचे भितर गोड जो सांबावला तो पवित्र आत्म्य उदेशी. मोगाचे भाव भयणीनो, जेन्ना ह्या देवदूतान जुजेक अशें सांगलें, तुमकां दिसता जुजेक मानून घेवंक सोंपें जालें म्हणून, हाजे आदीं इतिहासान, ह्या संवसाराच्या इतिहासान केन्नाच अशें घडोवंक ना की पवित्र आत्म्याचे शक्तीन एक वस्तोरी गोरबेज जाल्ली म्हणून. केन्नाच घडोवंक नासलें. सजमो नाका जुजेक सोंपें जालें म्हणून मानून घेवंक. अरे पवित्र आत्म्याची कृपेन ती गोरब सांबाळटा, तें चिंतलें जातलें ताणें. पूण तरी भावार्थाचे नदरेन ताणें मानून घेतली ही खबर. भावार्थाचे नदरेन ताणें मानून घेतलें की वय अशें जावंक शकता. अशें जावंक शकता की पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन ही म्हजी पतीन जावची आसा, मारिया, तिणें गोरब सांबाळला म्हणून. आनी सपनान ताणें ही खबर आयकली. मोगाची इश्टानो, आमकां सगळ्यांक सपनां पडटात, वय की ना? सपनां पडटात. सपनांनी जें आमी आयकलां आनी दिसलां तें मानून घेवन आमी फुडें सरता. जर तर काल राती तुमकां सपन पडलें जाल्यार आयज तूं करोडपती जावपाचो आसा म्हणून उठून तुका कितें जातलें? तें सपन मरे, हांव आनी कितें चिंतालो, करोडपती मानून घेवंक जाता ना. जुजेकूय तशेंच जालां आवतलें. अरे हें म्हजें सपन, हें आनी कितें काय, सपनान हें जालां जातलें, हांव आनी कित्याक मानून घेवंक ना. भावार्थान ताणें मानून घेतलें. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, मानून घेवंक जाय जाल्यार कितें तरी आमकां जाय पडटा. जुजे भितर तें आसलें, कितें तें? जरी तर तें फावंडेशन ना, ती बुन्याद ना जाल्यार मानून घेवंक जावं सैमीक वाटेन, मनशा वाटेन जावं ओत्मीक नदरेन वो ओत्मीक वाटेन मानून घेवंक कठीण जाता. जरी तर तें फावंडेशन, ती बुन्याद आमच्या जिवितान ना जाल्यार. कितें ती बुन्याद? बुन्याद कितें? बुन्याद जावन आसा भावार्थ, वय की ना? जरी तर भावार्थ ना जाल्यार मानून घेवंक सोंपें जाता. भावार्थ म्हळ्यार कितें? जरी तर हेब्रेवाक बरयलेल्यो चिटीन आमी गेल्या जाल्यार 11व्या वरान पयल्या वळीन भावार्थाचो डेफिनेशन, अर्थ आमकां थंय मेळटा. आनी कितें बरयलेलें आसा? हेब्रेवाच्या चिटीन 11व्या वरान पयल्या वळीन हांव ती वाचतां. तर भावार्थ म्हणजे कितें? देवान भासायल्ल्या दानाची आमी वाट पळयतना भावार्थ आमकां ह्या बोरवाशान थीर दवरता आनी आमकां दिश्टी पडना त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण होच भावार्थ आमकां परिपूर्ण खात्री दिता. भावार्थ म्हळ्यार कितें? आमकां दिश्टी पडना त्या वस्तूची खात्री आमकां दिश्टी पडना. जेजू आमकां हिंगा दिश्टी पडना, पूण आमी भावार्थान सत मानता, मानून घेता की खरेपणी जेजू ह्या आदाराचेर दर एका मिसाच्या बलिदानान हाजीर जाता म्हणून. तो उंडो आनी ते सोरो जेजूचे मांस आनी रगत जाता म्हूण आमी मानून घेता, आमकां दिश्टी पडना. हाका लागून भावार्थ जावन आसा दिसोन आसलेल्या वस्तूची खात्री. मोगाच्या इश्टानो, आमच्या जिवितान भावार्थ एकदम गरजेचो. बावतिस्मा वरवीं आमकां तो भावार्थ मेळ्ळा, पूण तो भावार्थ हीच उरला काय? तो भावार्थ सुफोळ जाला, तो भावार्थ वाडला, तो भावार्थ एका सासवाच्या झाडा परी जाला आनी जायतीं सुकणीं म्हळ्यार आमी देवाची उतर परगटतना जायत्यो आमची आयकुपी पळोवपी येतात आनी जेजू आमचे उदेशी तांकां भेटता. अशें जालां काय? मोगाच्या भाव भयणीनो, हो प्रश्न आमकांच आमी विचारूंक जाय. आयज तुमी नियाळ करतात ह्या विशयाचेर मागीर तुजे सांज तुजे मानून घेवपी बापूय. बेश्टेंच ताका मानून घेवंक जावंक ना. तो जावन आसलो प्रामाणीक मनीस, धर्मवत मनीस. कसो? कित्याक ताचे भितर तो भावार्थ उखूंड आसलो. हीज फावंडेशन वॉज स्ट्रॉंग. आमचें फावंडेशन स्ट्रॉंग आसा काय ना? तेन्ना कितें जाता? आमची आड पळय ल्हारां मारता तेन्ना कसलीं ल्हारां? कोश्टाची ल्हारां, त्रासाची ल्हारां. आमच्या जिवितान पळय आमकां नाका जालोलें जाता तेन्ना, पिडापीड जाताना, तसलीं ल्हारां मारतना हें सगळें वायट आमच्या जिवितान जाता तें मानून घेवंक आमकां कोर्स जातले. आनी कोर्स जावन रोखडोच आमचो भावार्थ दोंडोळटलो, हालतलो आनी देवाची उजवणी प्रमाणे चलोवंक आमकां कोर्स जातली.
तर मोगाच्या भाऊ भयणीनो एक मात आमी सगळ्यांनी मानून घेवंक जाय. जरी तर आमच्या जिवितान मागीर झुजे प्रमाणे ताचे भाशेन आमी आमच्या जिवितान जे जाता ते मानून घेतले जाल्यार आमचो भावार आमी उखोण करूंक जाय, मजबूत करूंक जाय, स्ट्रॉंग करूंक जाय. आनी कशे भाशेन तो स्ट्रॉंग जातलो, कशे भाशेन तो मजबूत जातलो, कशे भाशेन तो ओकोण जातलो, एक वाट हांव तुमकां दिता, मागण्याची वाट. जायत्यो वाटो आसात, एकूच वाट मागण्याची आनी मागण्यां भितर देवाच्या उतराची. मागणे म्हळ्यार खासगी मागणे, पर्सनल प्रेयर, आनी देवाचे उतर, पवित्र पुस्तक, द वर्ड ऑफ गॉड. जरी तर ह्यो दोन वाटो दिसा दिसपटी तुमच्या जिवितान तुमी पाळली जाल्यार तुमच्या जिवितान देवाची येवजणे प्रमाणे सगळे वयर सकयल जाता तितले आमच्या जिवितान मानून घेवंक म्हणून आज सोंपें जातलें, पूण आमी मानून घेतलें. सोंपें जावचें ना, कोस जातलें. आमी सगळीं मनशां, वसोक मनशां मानून घेवंक कोस जाता, पूण आमी भावार्थान मानून घेतलें. देवाची उतर रोमकारांक बरयल्ले चिटीन सा पावलो 8वें आवेस्वरान अशें म्हणटा की देव आमच्या जिवितान जें करता तें आमच्या बऱ्याक करता. सगळें गॉड ऑर्डेन्स ऑल थिंग्स अंटू द गुड ऑफ दोज हू लव हिम. जी कोण देवाचे येवजणे प्रमाणे चलतात, देवाचो मोग करतात, तांच्या जिवितांत पळय सगळें बरें वो वायट जाता. तें मानून घेवंक जाता, कित्याक ते सगळें देवाचे येवजणे प्रमाणे जाता म्हूण आमी भावार्थान समजता. इश्टानो, सदांच मोतीन दवरात, तुमच्या जिवितान कितेंय जावं, आयज बरें जातलें, फाल्यां बरें जावचें ना, कितें वयर सकयल जातलें, मानून घेयात की सगळें देवाच्या येवजणे प्रमाणे जाता म्हणून. आनी देवाची येवजणे प्रमाणे जाता म्हूण मानून गेले उपरांत आमी कितें करूंक जाय? देवाक आर्गां दिवंक जाय, देवाक दिनवासूंक जाय. जे जावन तुका आर्गां आनी दिनवास दिता, हें वायट पळय म्हज्या जिवितांत जाता तें तूं म्हज्या बऱ्याक करताय. तूं जाणय हें म्हज्या जिवितांत कित्याक जाता तें, हें मानून घेवंक जेजो म्हाका खोस जाता. पूण भावार्थान हांव हें मानून घेता, कित्याक हें वायट जें म्हाका दिसता तें तुज्या हातांतलें येता म्हूण हांव मानून घेता. आनी हें वायट देव बऱ्याक, तुज्या बऱ्याक करतलो मोगाचे इश्टानो. तर ह्या मिसाच्या बलिदानान तुमच्या नोवेनाच्या तिसऱ्या दिसा ह्या विशयाचेर नियाळ करतना सांत तुजेची विनवणी आमकां सगळ्यांक मागुया. ताचे भाशेन आमी धर्म पोवन भावार्थान ओकून जावन देवाची खोशे प्रमाणे चलोवन देवाची खोशी आमच्या जिवितान मानून घेवंक ताचे प्रमाणे आमी सगळीं जाल्या पुरो म्हूण ह्या नोवेना दिसा आमी मागू. सगळीं आमी उबी रावया. थोड्योच आमच्यो गरजो, आमचे काळजाचे ओंत्रे आतां देवा बाबा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी, याज्ञिकांनी आनी मोतवाशांनी आपले पोरचेक मार्गदर्शन दितना कांयच करूंक जायना म्हूण फाटीं सरोन आसतना दिदान मानून घेवन फुडली वाट धरूंक तांकां शिकोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपल्याक जाय तसल्यो येवजण्यो न्हय पूण पोरचेक जाय तसल्यो येवजण्यो काडूंक आनी पोरचेच्या बरेपणा खातीर तांचे ताळो मानून घेवंक बापाचें बळ तांकां मागुया. आमच्या जिवितांत घडटलीं घडितां जायते फावटी आमकां समजनात. ह्या वेळार ती आसा तशीच मानून घेवंक जिवीत जिवंक
बापाचो आदार आमकां मागुया. आयच्या नोवेनाची मांडावळ कोत्तेल्या फिरगुले विभागाच्या वांगड्यांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागताना समुदायीक एकचार अदीक गोड करूंक दुसऱ्यांक तांणी मानून घेवंक देवाची कृपा तांकां मागुया. सर्गीच्या देवाळ बापा, ही थोडीच प्रार्थना आमी तुज्या पांयाची दवरल्या. तरीच भाशेन आमी मागता कृपा ह्या दिसांनी जायतीं आमची भाव भयणां ह्या कोवीड पिडेक सांपडोन पॉझिटीव मेळटात. हे तांच्या जिवितान मानून घेवंक तुजें फर्मोणें तें जाता म्हणून आनी तूं तुजें फर्मोणें तें करताय आनी तांकां पेकोणी फावो करतलोय म्हूण तांकां मानून घेवंक तितल्या आमी कृपा तांकां मागता. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या पुतळांनी. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पडविदार देव बापाक मानता तसलें साव मागात. हे तुमच्या आत्म्याचें बलिदान आपल्या मनाची सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें ती देणी आमी होगडायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सालमती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काय सावकारूं या. सर्वेस्पराक आमच्या देवा देव आसूं सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व खाली आमी तुका वखडूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची कीर्ती आनी वाखाणी व्हडत्या गबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक सुलमोलोली, उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडली दारां सर्गीची. आम्हा पाक्यांक ताच्या मोन्नांकी सोडवून फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दरबार निरंतरूय गायतात तुजे मुखार.
सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही तेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन सुचोवणेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पडची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पेयात ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासणी खरोराचें रगत पास्ताचे भोगसणे मेरच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशे पासत हे वाडोवतले हें म्हज्या उगडासाक कळत Bawataso tu porto chuya Gesù bello, Gesù cielo darà, Gesù non viene Gesù bello, Gesù cielo darà, Gesù non viene बापा जेजूच्या बोन्नाचो आनी पुरो जिवणपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची काळज आमी तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सोदतले आम्हा समेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान पाडय पुनो जिवणपणाचो बोनवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची कापूत कर तांकां आनी तुजे इश्टाकुती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरतळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी तुजे लागीं कालतिकायेन मागता आंकवार मरी देवाची माये सांगती भाग्यवन तुजे तिजो निस्कोळूंक कोती ताची नोवेना ह्या दिसांनी आमी पाळटा भाग्यवन दोळूंक दिता भाग्यवन थेरेस आनी सोड काळी तुका मानुल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुज्यो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान Sorpodredar Bapa, Sorbondonari foi Botuka, Sasna Cha Sasna. Amen. आमच्या सोडणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थून सगळीं आमी आतां दीर घेवन म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीचा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपत्र राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशींच आमची पासां मुगत आनी आमकां चाळीत करून दिवनाका पूण वायटांची आमकां निवड सर्वेस्परा चड वायटांची आमकां निवड दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबरशान अथयता तर आमकां तुजी उदार काकृतीन सर्व पातकांची सुटय आनी सर्व आकातांची वाधाय कित्याक जोडटी ओदी महिमा तुजीच सासणां सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मृतांक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाची न्हय दोनया पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिसकाल आनी तुजे कशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय
सासणाच्या सासणांक पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे इश्टानो माय मोगान एकामेकांक शांती पातोया. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काचरे आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काचरे आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काचरे आमकां शांती दी. इश्टानो हो पळयात, जेजू आमचो सोडवणार. तो आमच्या जिवितान भावार्थाच्या दोळ्यांनी मानून घेवंक आमकां शक्ती दिता. ह्या शिलेच्या जणांक आपल्यान ते आमी सोमे सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर तुज्या म्हाका पावना, तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया भौमोगाळ बापा दोयाळायन तुवें आमची सोडवण केली तोर दोयाळेन आमकां सदां सांबाळ तुज्या पुताच्या कोश्टा मोना वरवीं तुवें आमकां सोडयली तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ आमी मागतां जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्य वरवीं आमेन. सगळे स्फोट तुमचे बसूया बाबाणेलो तिसरो दिसांचो नोवेनाचो आनी आयजांचो प्रेगदोस फादर फांतिनो कामलाय दोमता वार्ता फादर हे तिनूय दीस आमकां कार्मेलायट पाद्री भावान आमकां देवाचो परबत केला आनी ते भावदा ते बायबल सुजयचें देवस्थान अदीक सगळ्यांक पावोवपाक बाप साहेब कितें कोंकणी भाशेन केल्या आनी त्याचे जायते वस्तू मांडून हाडल्या तरी वाचता आमची पिडा भारत बेता लागीं आमच्या दारार उंबरार पावले देखून अदीक आमी उपाव घेवंक सोदता सकाळीं थोडे आमचे भाव भयण म्हाका येवन सांगले आनी म्हाका जागयलो कसो देवाचें जालां फाल्यांच्यान सकाळचे मीस फाल्यां आयतार सकाळचे मीस साडे सोळांक फकत 10 जाणां 10 पीपल आमी घेतलेला जावं सकाळचे मिसार जावं नोवेनांनी 10 अदीक 10 जाण क्वायराची 3 जाण एकलो वाजोवपाक आनी 2 जाण गायन करपाक आनीक टीव्हीचेर घालून 2 जाण घेतलेले आमी बरें सगळें तुमकां आतां काय बरें आमचे संदेशकार धाडटात म्हणजे युट्यूबाचेर ताका अनुभव मेवला सारकें लावड आनी क्लियर मेवता आमकां सगळी इमेज मेवता आमी ताचेर आमचें नव्यान फॉलो करुया आनी बाबा मागुया ताजे लागीं आमकां आजून राखल्यात फुडें आमकां राख आनी सांबाळ म्हणून शनिवाराक फेस्त ताका तुजे वावराडी एकूच मीस आसतलें 8 8:30 वरांचेर आनी तें फकत 10 जाणांक आमी घेतलेलां 10 जाण हांव विचून काडटलो बास सांबाळ करून 8:30 एकूच न्ही 10 जाणांक हें तुमकां सगळें युट्यूबाचेर मेळटलें तेच म्हणजे दिनवास नव्यान आमचे भाव जे टीव्हीचेर आमकां पळोवंक मेळटा नव्यान घालतात ते तांकां बरो अनुभव मेळ्ळा बरें क्लियर जाता पयशांचे गायन म्हणून केरी आनी केरीत कोणी आयज पिरगुले ह्या विभागांनी मांडावळ केल्या तुमकां दिनवासता थंयचो भाव तुमी केला तो कांय करूंक जायना लोक थोडे एक्सेप्ट दिनवासता आनीक तेच उर्बेन जर तर आमकां सगळ्यांक जेवण तेच उर्बेन भावार्थान मोगान ह्या नोवेनाक आमी वांटो घेवया आमचो आस्कार्यांचो राखणदार पवीत गोराव्याक ताणें राखली पवीत तो राखणदार करता परगटो पूण आमच्या गांवचो तो राखणदार मागीर ताचे लागीं आमकां राखूंक आनी सांबाळ दिवचो तुमच्या पदिकाराक पादां आनंदाक चडून चड आमी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचे कार्मिल्ल्याचे चिंतून तांणी हे 3 दिसांचे प्रवचन 3 दिसांची नोवेना करूंक आमकां आपयलें आनी आमंत्रण दिलें म्हूण फादर आमी तुमकां आभारी देव बरें करूं तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा देवाचो आशिर्वाद आमी सगळीं आतां घेवया सर्वे स्पोर्ट तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आनी सगळो देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आमेन. मोगाचे इश्टानो ही मिसाची बॅग सोंपली वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान तुमच्या जिवितान जे वयर सकल जाता पावताचे नोदरेन मनशाणी जावन ते मानून घेवं जेजूच्या शक्तीन हांव तुमकां पाठयता हालेलुया हालेलुया देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया सगळ्यांक तुमकां देव बरी रात आवडयता